आमकां थोड्याच वेळा पयलीं ऑफिशियली फोन येयलो आनी तेंच्यांनी सांगलें की 2 दीस CM ना म्हणून जशें एश्योर्ड केल्ले की बुधवारा CMच्या बंगल्याचेर आल्तीन 11:30 मिटींग आसा आनी हीच मेसेज तेंच्यांनी आमदार वीरेश बोरकार हेकाय सांगलेली आनी तेणी आमकां कन्वे केल्ली कित्याक जेन्ना ते डिस्कशन जातालें 15 तारीख तेन्ना युरी आलेमांव आनी वीरेश बोरकारूय थंयसर आसलो तेंकांय ऑफिशियली आपयला आनी आमचे विलेजाचे 5 जाण तेंच्यांनी सांगलां की 5 जाण येवचे आनी डिस्कशन करचें. आतां डिस्कशन कितें जातलें हेजें डिस्कशन एकूच जावपाचें की चिंबलाच्यान हे दोनूय प्रोजेक्ट स्क्रॅप करप हेजें डिस्कशन जातलें. जेन्ना आमी तेज्या पयलीं डेलिगेशन घेवन गेल्ले 14 तारीख तेन्ना युनिटी मॉल जाय आनी हे प्रशासन संस्थान जाय अशें CM सांगतालो. आतां तें डिस्कशन जावची ना आनी आतां आनी एक मागणी आसा. आतां CM दिल्लीक आसात तर तेणी तेंच्या प्रधानमंत्री कडेन होम मिनिस्टरा कडेन चर्चा करची आनी जे तेणी सांगलेलें की डॉक्युमेंट करपाक जाय प्रोसेस करपाक जाय तें करचें आनी हो प्रोजेक्ट युनिटी मॉल आनी प्रशासन स्तंभ स्क्रॅप करचो.